तुमकां सगळ्यांक येवकार आज आजच्या या पत्रकार परिषदेत म्हजे बरोबर आमचो सांतांद्रेचो आदलो आमदार फ्रांसीस सिल्वेर, त्याचबरोबर आमचो बीजेपीचो नॉर्थ गोंयचो प्रेसिडेंट मानंद हसनोडकार आणि म्हज्या स्वताच्या वतीन तुमच्या लोकसभेची इलेक्शनाची तयारी जी आसा ती भारतीय जनता पार्टीची चालू जाल्ली आसा. आणि जशें तुमकां खबर आसा की उत्तर गोंयांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचे अधिकृत उमेदवार म्हणून श्रीपाद भाऊ नायक हे 6वे फावट ह्या इलेक्शनाक उभे राविल्ले आसात. आनीक साऊथ गोंयांतल्यान मिसेस पल्लवी देमको ही भारतीय जनता पार्टीची उमेदवार म्हणून साऊथ गोंयांतल्यान कॉन्टेस्ट करता. ह्या दोन्ही कॅन्डिडेटांचे डिक्लेरेशन जाल्या उपरांत ऑफिशियली आम्ही प्रचाराक सुरवात केली. पहिल्या राऊंडा भितर पार्टीचे आमचे कार्यकर्ते आसतले, बरे मागपी आसतले, वेलविशर्स आसतले, तांकां त्या त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी वचून मेळपा खातीर म्हणून आमचे दोन्ही कॅन्डिडेट जे आसा त्या दोन्ही कॅन्डिडेटांनी आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर भोंवपाक सुरवात केली. आयज 15 एप्रिल आसा आनीक साधारणपणान 27, 24, 25 एप्रिला पासून आयज मेरेन आमी जर आढावो घेत जाल्यार दोन्ही कॅन्डिडेटांचो दोन्ही कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आनी दोन्ही कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आपलो पयलो राऊंड जो आसा हो राऊंड ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लो आसा. आनी त्या हातूंतल्यान जशें हांवें म्हळें की लोकांक मेळप, कार्यकर्त्यांक मेळप, वेलविशरांक मेळप, सिंपथायझरांक मेळप आनी त्याच बरोबर लोकां वांगडा इंटरॅक्शन करप अशा पद्दतीचो प्रोग्राम जो आसा हो दोन्ही कॅन्डिडेटांचो पहिल्या राऊंडात जालो. तेजे उपरांत आतां सेकंड राऊंड जो आसा तोय ऑलरेडी चालू जाल्लो आसा. साऊथ गोंया भितर मिसेस पल्लवी देमकोईचो सेकंड राऊंड जो आसा तो ऑलरेडी चालू जाला. आयज ती वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आसा आनी हातूंत जेन्ना लोकांक मेळटा, कार्यकर्त्यांक मेळटा आनी ज्या पद्दतीचो एकूण रिस्पॉन्स आमकां मेळटा तो पळयत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे दोन्ही उमेदवार जे आसात जावं उत्तरेंतल्यान श्रीपाद भाऊ आनी दक्षिणेंतल्यान मिसेस पल्लवी देमको हे दोगूय जाण निश्चितपणान जैतिवंत जातले हातूंत मात्तूय दुबाव ना. हें इलेक्शन जे आसा तें लोकसभेचें आसा आनी हें देशाचें इलेक्शन आसा, देशाचो सरकार वेंचून काडपाचें इलेक्शन आसा. आनी त्या नदरेंतल्यान गोंयच्या जनतेन सुद्दां आमकां लक्षांत अशें येता की गोंयच्या जनतेन हो निर्णय घेतिल्लो आसा की ह्या इलेक्शनांत सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचे दोन्ही खासदार जे आसात, दोन्ही उमेदवार जे आसात ते खासदार म्हणून हे दिल्लीन वचचे. कारण नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयल ह्या देशाक एक बरो सरकार, सगळ्यांच्या विकासा खातीर, उदरगती खातीर काम करपी सरकार याची गरज आसा. आणि म्हणून फाटले 2 टर्म नरेंद्र मोदीच्या सरकारान जे वावर केला, काम केला, त्याच्या आधाराचेर ह्या जनतेन, गोंयच्या जनतेन सुद्दां हो निर्णय घेतिल्लो आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. काल ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान संकल्पपत्र भारतीय जनता पार्टीचे ह्या इलेक्शना खातीर कितें आसतलें आनी मुखार आमी कितें करपाक सोदता हेच्या संबंधातले संकल्पपत्रय जाहीर केला. आणि म्हाका खबर विश्वास आसा की तुमचे पर्यंत हे सगळे संकल्पपत्र पावला. आमी जर शेतकार आसतलो, तातूंत तो नुस्तें मारपी आसतलो, तातूंत तो सामान्य मनीस जो आसा की ज्याच्या पर्यंत आयज पर्यंत विकास म्हणटा तो कितें तो पावूं ना काँग्रेसीच्या कार्यकाळांत, थंय पर्यंत पावपाचें काम जे आसा तें आमच्या सरकारान केलां. आणि म्हणून नरेंद्र मोदीच्या सरकारान हें जें काम केलां त्याच्या आधाराचेरूच त्याच्याच आधाराचेर मॅनिफेस्टो जो आसा, संकल्पपत्र जे आसा त्याच्याच आधाराचेर मुखार वता. आणि म्हणून देशातली जनता म्हणटा आसतना म्हणटा की मोदी की गॅरंटी. कारण जर मोदी उलयता आसत आनी मोदी जर सांगता आसत जाल्यार त्याच्यात जनतेचो विश्वास आसा आनी मोदी सांगता तें निश्चितपणान घडटलें हेचेर जनतेचो विश्वास आसा. आणि म्हणून शेतकऱ्या खातीर आसतले, महिला खातीर आसतले, युवा तरणाट्या खातीर आसतले, त्याचबरोबर गरीब लोकांच्या खातीर आसतले, हेल्थ सेक्टरा भितर आसत, एज्युकेशन सेक्टरा भितर आसत, घरां बांदपा खातीर आसत,
अशा वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे ह्या सरकारान जे कामां सगळ्या सामान्य मनशापर्यंत पावयल्ली आसा ती तेजे आंकडे जे आसा ते आमच्या सगळ्यांपर्यंत आसात. हांव तेजें परत रिपिटेशन करिना, पूण आनी तेजो बेनिफीट हो जसो थंय मेरेन पावला तसोच देशभरा भितर पावला तसोच तो गोंया भितरूय पावलो आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. आणि म्हणून जेन्ना ह्या सगळ्याचे आमी अशें म्हणटात की टँजिबल फ्रुट्स म्हणजे जी सगळी फळां जी आसात ती जेन्ना लोकांक मेळपाक लागता तेन्ना लोकांचो तेजेर विश्वास बसता. आणि हो लोकांचेर जो विश्वास आसा हो लोकांचो विश्वास एका अर्थान मोदीच्या त्या नेतृत्वा भितर आसा. आणि म्हणून तर लोक म्हणटात की मोदीची गॅरंटी आसा. म्हणून देशभरा भितर सुद्धा आमी पळयतात की देशभरा भितर ज्या पद्दतीचो मोदीजी प्रचारा खातीर वतात तेन्ना ज्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स ताका मेळटा आणि हो रिस्पॉन्स जर आमी पळयत जाल्यार निश्चितपणान एक देशा भितर भारतीय जनता पार्टीचो सरकार एक तिसरे फावट निश्चितपणान जिखून येतलो आणि नरेंद्र मोदी हो प्रायम मिनिस्टर म्हणून तिसरे फावट निश्चितपणान जैतिवंत परत एकदा जातलो हो एक विश्वास सगळ्यांचे भितर आसा. गोंया भितर आमी जेन्ना ह्या सगळ्या गजालींचो हे पळयतात तेन्ना त्या सगळ्याचो परिणाम गोंया सारख्या राज्या भितर सुद्धा दिश्टी पडटा. आणि म्हणून आयज आमचो प्रचार जो आसा तो एका पॉझिटिव्ह नोटाचेर सगळ्यांक वांगडा घेवन समाजातल्या सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन सगळ्या जातीच्या सगळ्या धर्माच्या लोकांक वांगडा घेवन हो आमचो प्रचार जो आसा तो चालू आसा. आणि तातूंत सगळे जाण वांटेकार जातात. आमी पळयतात की आमचे सगळे मंत्री आसतले, सगळे आमदार आसतले, पार्टीचे सगळे पदाधिकारी आसात, सगळे पार्टीचे मोर्चा आसतले, सगळे कार्यकर्ते आसतले, हे सगळे जाण एकठांय येवन आयज आमच्या ह्या दोन्ही कॅन्डिडेटा वांगडा तेचे बरोबर सगळ्या कडेन प्रवास करता आसतना आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. आणि हे सगळे करता आसतना सुद्धा लोकांचो जो प्रतिसाद आसा तो उपाट आसा, तो खूप व्हडलो प्रतिसाद आमकां सगळ्यांक मेळटा. आणि म्हणून ह्या विश्वासाच्या आधाराचेरूच 7 मेक जेन्ना इलेक्शन जातले तेन्ना लोक जेन्ना वोटिंगाक वतले तेन्ना निश्चितपणान सगळी चडांत चड मतां जी आसा ती कमळाचेर पडटली आणि आमचे दोन्ही उमेदवार जे आसात हे दोन्ही उमेदवार जैतिवंत जातले याचे बद्दल आमच्या मनात दुबाव ना, जनतेच्या मनात दुबाव ना. आणि देशात परत एक फावट नरेंद्र मोदीचो सरकार जावपा खातीर सगळ्या लोकांचे पॉझिटिव्ह मतदान जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीतलं. याच प्रचाराचो भाग फुडें व्हरता आसतना इलेक्शनाची एकूण प्रोसिजर जो आसा तो गोंया भितर चालू जाला. आनीक नॉमिनेशन फायलिंग जे आसा तेच्या संबंधाचो प्रोसेस जो आसा तो 12 तारखेच्यान सुरू जालो, 12 एप्रिलांतल्यान 19 एप्रिल मेरेन तो चलतलो. आनीक आमचे दोन्ही उमेदवार जे आसात श्रीपाद भाऊ नायक नॉर्थांतल्यान आणि मिसेस पल्लवी देंबोई सावथांतल्यान हे दोगूय जाण आपले कॅन्डिडेचर जे आसा आपले पेपर जे आसात हे फाल्यां फायल करपाचे आसात. आणि फाल्यां म्हणजे 16 तारखेर मंगळारा नॉर्थाचे श्रीपाद भाऊ जे आसात ते आपले कॅन्डिडेचर आपले पेपर जे आसात दनपारां 12:30च्या हातून फायल करतले. ताका लागून त्याच बरोबर मिसेस पल्लवी लिंबो जी आसा ती आपले पेपर जे मडगांव कलेक्टर ऑफिसार सकाळी 11 ते 11:15च्या टायमा भितर फायल करतली. आणि त्या टायमाचेर आमचे पक्षाचे कार्यकर्ते आसतले, बरे मागपी आसतले, स्वाभाविकपणान ह्या आमच्या उमेदवारां वांगडा त्या कडेन आसतलेच. आनीक ह्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्यांक विनंती करता, आव्हानूय करता की जेंका आमच्या उमेदवारा बरोबर आमच्या उमेदवाराक तांकां एका अर्थान कॉन्ग्रेच्युलेट करपा खातीर तांकां आपलो मोरल तेंको दिवपा खातीर जेंका येवचें अशें दिसता त्यांनी निश्चितपणान फाल्यां सकाळी 10 वरांचेर मडगांवां जे आमचे बीजेपीचे ऑफिस आसा थंय येवचें. आनीक त्याच बरोबर नॉर्थांतल्या कार्यकर्त्यांनी सकाळी 11 वरांचेर हांगा पणजे बीजेपी ऑफिसा कडेन येवचें अशें आमी तांकां आव्हान करतात. ह्या निमतान आमचे जेन्ना दोन्ही उमेदवार फॉर्म भरपा खातीर वतले तेन्ना कार्यकर्ते आसतले, वेलविशर्स आसतले, ऑफिस बॅरर्स आसतले, हेंचो तेंको तांकां सगळ्यांक आसा आणि त्यांचे एक सगळ्यांचे बेस्ट विशीस आपल्या फाटल्यान आसा. हे एका अर्थान तांकां एक उमेद दिवपी आणि तांकां एका आदार दिवपी, मोरल बुस्टिंग करपी अशा पद्दतीचे हे जातले. आणि म्हणून ते सगळे त्या निमतान सगळ्यांनी उपस्थित रावचे अशें आव्हान ह्या टायमाचेर आमी करता. एकूण ह्या सगळ्या इलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान जो एकूण सगळो आता प्रचार चालला तो एकूण नॉमिनेशन फायल केल्या उपरांत खऱ्या अर्थान ताचो ऑफिशियल प्रचार म्हणटा तो सुरवात जातलो. आनीक आमकां विश्वास केंद्रांतले कांय नेते जे आसात त्यांची सभा त्या टायमाचेर जावपाची शक्यता आसा. त्याच बरोबर आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि पक्षाचे आमचे अध्यक्ष सदानंद शेठ तानावडे हे तशें फाल्यां
नॉमिनेशन भरपा खातीर दोन्ही उमेदवारां वांगडा दोन्ही कडांनी आसतले. त्याच बरोबर सगळ्याच प्रचाराच्या हातून त्या दोगांनी ज्या पद्दतीचो पेडणे सावन काणकोण पर्यंत सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळपा खातीर म्हणा किंवा लोकांक मेळपा खातीर म्हणा ज्या पद्दतीचो त्यांनी एक झंझावात केल्लो आसा, तातूंतल्यान आमकां लक्षात येता की भारतीय जनता पार्टीन कितल्या सिरियसली आणि कितल्या गंभीरपणान ह्या इलेक्शना कडेन भारतीय जनता पार्टी गोंयची पळयता. आणि निश्चितपणान तातूंतल्यान हे इलेक्शन जिखपाच्या नदरेंतल्यान आमी सगळी पूर्ण ताक ह्या सगळ्या इलेक्शनाच्या फाटल्यान लायिल्ली आसा हे आमकां सगळ्यांक लक्षात येता. आनीक म्हणून फाल्यांच्यान जेन्ना नॉमिनेशन फायलिंग प्रोसेस सुरू जातलो तातूंतल्यान मागीर फुडले मुखावेले जे इलेक्शनाचे जशे एक एक टप्पे जे आसात ते टप्पे जेन्ना लक्षात येतले त्या प्रमाण तुमचे पर्यंत आमी निश्चितपणाने पावयतले, तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे जनते पर्यंतूय पावयतले. पूण जो विश्वास जो लोकांचो एकूण पाठिंबो आसा तो पळयत जाल्यार आमी जैतिवंत जातले हातूंत मात्तूय दुबाव ना. ह्या समयाचेर म्हजे बरोबर हांगासर आमचे आदले आमदार बाब फ्रांसीस सिल्वेर आसा. हांव ताका विनंती करता की ताणें ह्या समयाचेर आपले उलोवप करचें. सगळ्यांक तुमकां प्रेस वाल्यांक गुड इव्हिनिंग म्हणटा. आनी आमचे मदें बरोबर आसात आमचे नारायण सावरकर भाई, मानंद आसनोडकर, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट. बाब नारायण सावरकरान तुमकां सांगलां सगळे आमचे दोनूय सिटां कशे भाशेन आमचे कार्यकर्ते जिखून हाडटले हातूंत दुबाव ना. दोनूय आमची सिटां नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा जिखतलीच. आनी आमच्या मतदारसंघात जशें हांव वयता आतां मतदारसंघात जाल्यार आमचे MP जे आमचे श्रीपाद भाऊ आमकां कॅन्डिडेट म्हण आसात नॉर्थ गोवान. आमच्या मतदारसंघात विजीट आमी तांणी केल्ली आसा. 6 तारखेर आमची विजीट जाली फूल. सकाळचे आमी 10 पर्यंत पयलीं आमी आमचे बांबोली क्रॉसा कडेन वचून आमचे ब्लेसिंग घेतली, लादीन केली. आनी सगळे विलेजीन अख्खे आमचे सांदारणे मतदारसंघात 7 विलेजी आसात. 7 विलेजीन आमी तेजे विजीट करून ताचे सगळे आमचे वेल विशर्स कार्यकर्ते BJPचे आनी फ्रेंड सर्कल हे आमचे एक विलेजीन आमी सगळ्यांक मेळ्ळे आनी सगळ्यांचो लोकांचो बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळो आसा. आनी सगळे आमी 7 विलेजीन जे आमी सकाळचे 10 सुरवात केल्ली ती रातची 10 पर्यंत आमकां आमचे पयलीं आमी आमचे श्रीगांव पाल्यांक गेले, दुसरे आमी कुर्का गेले, तिसरे आमी बाती विलेजीन गेले, चौथे आमी गोवा वेल्ल्या विलेजीन पावले, 5वे आमी आगासाई विलेजीन पावले, 6वे आमी नेवरा विलेजीन आनी 7वे आमी लास्ट आमचे डोंगरी विलेजीन पावले. सगळ्यांचो रिस्पॉन्स इतलो मेळ्ळो आसा. भाऊ आमी तुज्या फाटल्यान आसात, हातूंत भिवपाची कसलीच गरज ना. सगळे कम्युनिटीचे लोक आमचे जावं हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान जे आमचे मतदारसंघात आसात सगळ्यांनी बरो तेंको ताका दिल्लो आसा. आनी आमच्या मतदार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां भाऊ मेजॉरिटी आमच्या मतदार आमी दितलेच. आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते इतले बरे नेटान वावुरतात. आनी आज पासून आमी सुरवात आतां जाल्ली आसा. आनी आमच्या मतदारसंघात आनी तिसवाडीन सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो भोंवलोलो आसा. जावं तालिगांव, सांताक्रूज, कुंभरजुवा आनी पणजे ही 5 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपले विजीट फर्स्ट राउंड ताणें काडलेलो आसा. आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटीचेर आतां आमची रिस्पॉन्सिबिलिटीची जी आमी जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात, आमचे मंडल आसात, सगळे कार्यकर्ते आसात, सगळे आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलेली आसा आमचे मतदारसंघात. आनी दुसरे तिसवाडीनूय आमी आमचे लीड आमी 5 कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेजॉरिटी लीड आमच्या भाऊक आमी लीड घेतले. आनी BJPचे जैतिवंत नॉर्थ गोवा आमी आतां इतले पळयतात. नॉर्थ गोवा सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळो आसा. आनी दोनूय सिटां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, दोनूय सिटां आमची नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा. बाबा आमचे श्रीपाद भाऊ नायक आनी पल्लवी देको सावथाक दोनूय सिटां आमची घेतलीच. क्वेश्चन्स? सर, महागाई आणि बेरोजगारीवर काहीच उल्लेख केला नाही जाहीरनाम्यात. म्हाका दिसता की जाहीरनामो जो आसा तो जाहीरनामो विकसीत भारत दोळ्यांमुखार दवरून जो आसा तो त्या पद्दतीन केल्लो आसा. आनी ज्या पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणजे म्हाका दिसता की आमी
बेरोजगारी असत किंवा तूं म्हारगायेच्या संदर्भात असत आमच्या सरकारान खरें म्हणजे हे इश्यूज जे आसात ज्या पद्दतीन हँडल केल्ले आसा आनी तातूंत निश्चितपणान सांगला की मुखार जेन्ना ह्या सगळ्याचो आमी विचार करता जाल्यार निश्चितपणान हातूंतल्यान कशा पद्दतीन आमी मुखार वचपाक सोदता हेच्या संदर्भातलो उल्लेख तेजे भितर आसा आनी म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गजालींचो आढावो घेतलो आसा. आम आदमी पार्टी प्रायम मिनिस्टराची फिक्स जाली आमकां तशें इंडिकेशन आयलां तेजे बाकीचे डिटेल्स जे आसात ते करपाचे आसात. अजून डेट ठरवून ना. ना. जाल्यार आम आदमी पार्टीने आं? सभा सावता की नॉर्था जशें कळले त्या प्रमाणे तुमकां सांगता. सर आम आदमी पार्टीने एक आरोप केलाय की वीज मोफत वीज बिलाची घोषणा सरकार बीजेपीच्या जाहीरनाम्यात आहे. ऑलरेडी ती आम आदमीने इम्प्लिमेंट केली कॉपी केल्याचा आरोप केलाय. आम आदमी पार्टीक खरें म्हणजे कॉपी संदर्भात कांयच उलोवपाची गरज ना. म्हाका दिसता की प्रायम मिनिस्टरान ग्रीन एनर्जीच्या संदर्भात 2014 पासून कामाक सुरवात केली आणि ग्रीन एनर्जीच्यान आमचो देश जो आसा हे ग्रीन एनर्जी हे आमी म्हणनात आमचो सरकारूय म्हणनात जाल्यार जग म्हणटा की ग्रीन एनर्जीच्या संदर्भात आमच्या सरकारान जी पावलां मारली आनी काम केलां पळयली हें काम खूब व्हडलें आसा आनी म्हणून प्रायम मिनिस्टरान सांगलां की बाय 2060 हे ग्रीन एनर्जी म्हणजे कार्बन फ्री कंट्री अशा पद्दतीचें आमचें जे मिशन आसा तें आमी कंप्लीट करतले आणि म्हणून त्या नदरेंतल्यानूच खरें म्हणजे हें काम चालू आसा. हेजे खातीर कोणाची कॉपी मारपाची आमकां गरज ना. जे कॉपी मारतात त्यांची कितें परिस्थिती जाल्या ती तुमी पळयले जाता. आणि कोण व्हडले लिडर येतले प्रचाराक पक्षाचे केंद्रीय नेते कोण येतले? नाही जशें की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आसात किंवा अमित भाई शाह आसतले आमचे त्याच बरोबर बाकीचे आमचे जे म्हाका दिसता की स्टार प्रचारकांची आमची लिस्टूय डिक्लेअर जाल्ली आसा तेजे भितर नितीन गडकरी आसात देवेंद्र फडणवीस आसात राजनाथ सिंग आसात वेगवेगळी नावां ते सगळ्या भितर आसात. निश्चितपणान तातूंतल्यान जेंका जसो टायम मेळटा आनी ज्या पद्दतीन खरें म्हणजे जसो कार्यक्रम ठरता त्या प्रमाणे सगळ्या जाणी येवपाक लागतले.